ह्या वर्सा 125 वर्सां आमच्या श्री दामोदर भजनी सप्तकाक जाता. त्या निमतान आम्ही हे शतकोत्तर रौप्य महोत्सवी वर्ष ह्या नावा अशें म्हणून आम्ही हो साजरो करपाचे थारायल्लें आसा. दोन वर्सा आम्ही हो जो कार्यक्रम आसा वो 5 दीस पर्यंत करपाचे केल्ले आसा. जशे परी खरें म्हटल्यार सप्तक जो आसा हो अंदू 10 तारखेक सुरू जाता ऑगस्टाचे 10 आनी 11. पूण अंदू हे आमचे 125 वर्सां आशिल्ल्या कारणान आमी 7 तारखेच्यान कार्यक्रम वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आसा. सो 7 तारखेक सकाळीं जे आसा ते 7, 8, 9 तीन दीस सकाळच्या सत्रांक आसा ते आमचे धार्मीक विधी आसताले. तातूंत पंचायतन याग मागीर महारुद्र हे कार्यक्रम जातले. दनपारचे भजनाचो कार्यक्रम आसतलो आनी सांजचे जे आसा आमी खास गायनाचे अशें आयोजन केल्लें आसा. हातूंत 7 तारखेक जे आसा तो सिद्धार्थ जो आसा सिद्धार्थ वेलमन्नू हाचें गायन हे देवळा समोर आमचे जे मंडप आसा भरलेलो थंय तेजें गायन जातलें. मागीर 8 तारखेक सकाळचे धार्मीक विधी सांजचें भजन आनी सांजवेळा 7 वरांचेर देवकी पंडीत हांचें गायन आसा. 9 तारखेक सकाळच्योच अशे धार्मीक विधी आसतल्यो दनपारचें गायन आसतलें ते सॉरी भजन आसतलें सांजचें हें आसा. ते दिसा आमी राहुल देशपांडे म्हणटा तेजे जो एक नामनेचो गायक कलाकार आसा तेजें गायन दवरलेलें आसा. हे जे 3 दीस आसा ते 3 दीस आमी बरे अशे गायक कलाकार हाडलेले आसा जेणे करून हातूंत क्लासिकलाय बरोबर बाकीची जी आसा पदां आसा ती सादरीकरण जातली. म्हणजे आमचे जे भावीक आसा आनी श्रोते आसा तांकां सगळे तरेचे संगीतांतले जे आसा ते सगळे तरेचो तांकां आनंद घेवपाक मेळटलो. आतां आमी हातूंत कितें केलां आमी कार्य सांजवेळा 7 वरांचेर कार्यक्रम सुरू जावचे पयलीं आमचे जे काही ज्येश्ठ सदस्य आसा जांची गिराय 60 and above आसा आनी जे सेगीत 10 वर्सां हांगा देवाचें काम करता तांचे खंय तरी एक यादीक म्हणून उत्सव समितीन तांचो एक सन्मान करपाचो थारायल्लो आसा. तो एक सादारण अर्द्या वराचो असो कार्यक्रम आसतलो. हे 3 दीस आमी पयलीं एक अर्द्या वरां भितर ते करून काडटाले. वचून ताणें कौल घेतलो. आमचे कडेन गोंयां पद्दत आसा हांगा भार येता आनी तो भार मागीर एक ती तुमकां प्रसाद दिता त्या प्रसादा प्रमाणे लोक तेन्ना तरी 125 पयलींचो काळ आमी दोळ्या समोर हाडूंक जाय आनी तेन्नाचे ते लोक भावीक लोक थंयच्यान तो ताणें ते श्रीफळ जे दिल्ले ते घेवन गांवान आयले. गांवान हाडून ते हांगा येतकूच रातचे 12 सुमार पावले आनी ते खंय दवरप हो प्रश्न आयलो. तेन्ना म्हजो पणजो जो कोण आशिल्लो त्या पणजेन तेन्ना हांगा सांगलें की हे दुसरें आमचें साल आसा त्या सालांत ते दवर म्हणून आमी म्हणटा तें दामोदराचें साल. आनी त्या सालांत तो दवरलो. दुसरें दिसा बातमी सगळे कडेन पसरली. त्या 12 तेन्ना तो नाल्ल दिलो तेन्ना ताणें सांगलें गांवची साफसफाई करप म्हणून. त्या प्रमाणे लोकांक तो कितें ते 12 जाणांनी सगळ्यांक समजायलें गांव साफ करपाची सुरवात जाली. पटकी म्हणटा ती गांवांच्यान गेली आनी लोकांच्या मनान भावीक लोकांक सगळ्यांक दिसपाक लागलें की गांवांत देव दामबाब आयलो आनी दामबाबान आमचे सगळ्यांचे आमकां सगळ्यांक संरक्षण दिलें. त्यामुळे लोकांचो ताजेर विश्वास बसलो आनी त्या प्रमाणे सगळ्यांत वास्कोचें जुन्यांचें जुनें देवूळ हें आनी ताका आमी ग्रामदैवत अशें म्हणटात. आनी ताच्या फुडें बऱ्योच गोश्टी घडत गेल्यो. पयलीं आमचो जो देवाची आतां तुमकां जी मुर्ती दिसता ती पाषाणाची मुर्ती ही 1970 बसयली. ताच्या पयलीं जी मुर्ती 99 आयिल्ली तेन्ना तो नारळूच आसतालो. मागीर तो नारळ इतल्या वर्सां उरना मागीर तो बदलताले मदीं मदीं. आनी सादारण पयलीं 15 वर्सां सादारण वतकूच हांगा एक ऑयल कंपनी जाल्यो तेन्ना एक भरमाशाल म्हणटा ती कंपनी आशिल्ली. त्या भरमाशाल कंपनीचे कामगार हांगा येवन भजन करताले अशी आमकां म्हायती आमच्या वाडवडल्यान सांगिल्ली. तशेंच वेगवेगळ्या कंपनीचे लोक येवन हांगा हे करताले भजन करताले. तांणी एक थंय देवाची मुर्ती आमकां दिली ताका तेन्ना संपुश्ट म्हणटात. संपुश्ट म्हणटा जो डोब्या भशेन आसता ताजेर बरोबर जांबावले जो देव आसा ताजेर चित्र थंय कोरिल्लें आनी तातूंत भितर ताका असो डबो आसता पळय तांदूळ घाला तसो नाल्ल घालून ताका संपुश्ट म्हणटात. तो देव म्हणून हांगा आमी पुजताले. सादारण 1968-1970 7-68 धरुया
हे घर जेव्हा आणि मंदिर जेव्हा आम्ही सारखे करून घेतलं त्यांना सगळ्यात उघडे केले त्यांना त्या देवाचीच चोरी झाली. तर त्या चांदीचे त्या सायडीन मखर आशिले आणि देव चांदीचा आशिलो ते सगळे गेले. पोलीस तपास झालो, हे झाले ते झाले, काय मिळेना. पण शेवटी त्याची चांदी मागीर मिळली बऱ्याच वर्षांनी, बरे 20-21 वर्षांनी मागीर त्याची चांदी खरी मेळ झाली, ती पोलिसांनी दिली आम्हाला. त्याच्या मधी जेव्हा जो देव चोरी गेलो त्यांना एक वेगळी मूर्ती लहानसा संपुष्ट करून बसवलं. आणि 1970 ही मूर्ती आमच्या ढवळे एक कलाकार असे त्या त्यांच्या कडल्यान ताणी मूर्ती गोयचेच पाषाण हे ढवळे आमच्या पवण्या मानाचेच पाषाण घेऊन ताणी ही आमकां मूर्ती करून दिली. त्यांनाच्या ही मूर्ती हांगा आसा देवळाचे. आम्ही त्या वेळाचे वृंदीकरण केले. देवळात 100 वर्षां झाली त्यांना सगळे चांदीचे मखर चांदीचे करून सगळे सगळे लायले. असे देवळात घडलेले बदल जायत असतात. साल आशिल्ल्यान तातून चड बदल करप हे शक्य जायना. म्हणूनही आमच्या सगळ्या भाविकांनी आमच्या सप्ताह कमिटीनी निर्णय घेऊन देवाच्या वयर एक कळस बसवपाचो ठरला. तो कळस एक आणि 2 दिसांनी तुमकां माहिती संतोष कुर्जुवेकर दितले आणि तुम्ही त्यांना मातशें येवन तेजो ताजे ताकाय प्रसिद्धी दिवची. तर तो कळस बसतलो. सो ह्यो वेगवेगळ्यो गोष्टी आणि ही सगळी हाजी कथा. आणि पार म्हणटा ते तशेंच आसा. पार म्हणटा ते फैलवाले आमचे स पार खूब जाण विचारतात नव्या पिढी खातीर फैलवाले. फैलवाले म्हणल्यार कितें? आमच्या स पारांक आमी समाजा प्रमाण त्यांना समाज लहान म्हणटकूच प्रत्येक जाण ग्रूप करताले आणि ते भजनांक येताले हांगा. आणि म्हणून ते म्हणजे आमचे कडेन जेन्ना पूजा जाता तेन्ना रिक्षावाल्यांची पूजा वेगळी आसता, बसवाल्यांची मिनी बसवाल्यांची वेगळी आसता, व्हडल्या बसवाल्यांची वेगळी आसता, लॉन्चवाल्यांची वेगळी आसता. सो असे बारीक बारीक तशेंच तेन्नाय समाज आशिल्ले 1,500-1,500 लोकांक तेन्ना हांगा रूळ घालताले. ब्रिटीश रेल्वे तेन्ना नवे रेल्वे जावंक नाशिल्ली. ते रूळ घालपा खातीर ल्हान ल्हान भटाले ल्हान ल्हान बॅचीस करताले. ते बॅचीक तेन्ना फायल म्हणटाले. एक फायल, 2 फायल, 10 लोकांची 1 फायल, 12 लोकांची 1 फायल. ते सगळेच्या लोक हांगाच्यान फुडें आमी ताका सांगिल्लें आसा हांगाच्यान कासावले पर्यंत तुजें काम, कासावलेच्यान मडगांव पर्यंत तुजें काम. ते फैलवाले जे आशिल्ले पळय ताणें आपल्याक फैल केले आनी फैलवालो समाज जसो एक हें जालो. ते फैलवाले म्हणटा ताचो कोणूच उरिल्लो ना. कित्याक तो कसलो ताजो ते काम करून ते फैलवाले. सो आतां फैलवाले म्हणटा ते उरूंक ना. पूण तांची परंपरा कांय लोकांनी जी चलयल्ली आसा हो खरो आश्चर्याचो भाग. ते अजूनही आपल्याक फैलवाले म्हणून घेतात. त्यांच्या घरांत कोण पयलीं फैलवालो आशिल्लो काय कोणाक खबर ना. तरी पूण ते फैलवाले आपल्याक सतत म्हणून घेतात. त्यांना जो दुसरो समाज आशिल्लो तो नाभीक समाज. खूप लहान लोक आशिल्ले ते हांगा भजन करता. पूण ताणी पार काडपाक सुरू केली. मागीर आसा तो देवेंद्र ब्राह्मण समाज. ते हांगाचे कांय लोक आशिल्ले तशे. मागीर आमी बाजारकार म्हणटा तो पार खूब उसरां सुरू जालो अशें आमकां सांगण्यात आयलें. आणि मागीर ताज्या मागीर विश्वकर्माने गाडेवाले. आता गाडेवाले खरं उरले तरी आम्ही त्यांना गाडेकर समाज म्हणतात. आता सगळे टेम्पोवाले झाले. तर अशा तऱ्हेन ती पहिलीची नावं अजूनही दवरून आपला समाज म्हणून त्याच्या विषयी जे लोक आपली दाखयतात, आपली देवाविषयीची भक्ती दाखयतात, व सगळ्यात सगळं आतांचो व्हडलो बाब. फेरीचो भाग असा पळय तो मी फेरी म्हणटा पळय ती पहिली म्हज्या ल्हानपणांत म्हाका येता. हांव 3 वर्सांचो असताना सुद्दां हांवें पळयला. पूण ती फेरी हांगा आमची आतां पार्कींग आसा दोशाच्या कंपाऊंडांत झालेली. पोर्तुगीज लोक तेन्ना धार्मीक कार्यां चड जावंक दिनाशिल्ले. त्यामुळे ते तसले गोश्टी परमिशन बी खूब लागताल्यो. पूण ते रस्त्याचेर ते करूंक दिनाशिल्ले. ट्रॅफीक हे गांवांत गाडयो आशिल्ली बीन 3:30 तरी पूण भायर करूंक दिनाशिल्ले. आणि ते सगळ्यांक भितर जाताले. आणि लिबरेशन जातकूच तो भाग भायर आयलो. आणि मागीर साधारण 1979 जेन्ना ग्लोबलायझेशन झालें, चायनीज सामान भायलें सामान येवपाक लागलें, तेन्ना हाजो हें वाडत गेलो. आणि हळूहळू पयलीं पासून जे आसताले ते पिड्डुकार म्हणून आसताले. जे बारीक बारीक हें विकपी तेन्ना पिड्डुकी विकप हें खूब व्हडलें आसतालें. ते पिड्डुकार, पानवालो, फुगेवालो आणि तामणकार म्हणटा ते जवळजवळ आता म्हाका दिसता 100 वर्सां ते हांगा आसात. तामणकार ही फाटली लेन जी आशिल्ली ती सगळी तामणकारांक आसताली. आणि 70-80 वर्सां साधारण खाजेकार. बाकीचे आता जे आयले पळय ते 80 पासून आयिल्ले लोक. कपडे विकप आणि कितें विकप आता जे येता पळय. पूण फेरीचो ही दर वर्सा वाढत गेल्या. आणि उत्पन्न असल्याशिवाय हे लोक येनात.
म्हणून आम्ही सरकारक सांगतात, आमच्या म्युन्सिपॅलिटीन आमकां सहकार्य केलां की तांकांय तुमच्यान भरपूर उत्पन्न मेळचें. आमी जी इकॉनॉमी म्हणटा पळय ती बरी जाता त्या वेळाचेर, लोकांच्या हातांचो पयसो घोळटा आनी बरें जाल्लें आसा की पगार पडटा तेन्नाच हे अनु सप्ता आयिल्लो आसा. आपण त्या वेळाचेर पयशे आसतले म्हणून आनी शेनवार आयतार सुरवात जाता आनी 7 दीस बरोबर परत शेनवार आयतार सोंपता. कित्याक आतां आमी हांगा भायर 7 दिसांक करता. सो शेनवार आयतार म्हणटा तो लोकांचो येवपाचो फिरपाचो भाग आसा, तेन्ना व्हडल्या प्रमाणाचेर सेलिब्रेट जातलो अशें हांव धरतां.